जो वेळपर्यंत ऑर्डर येवची ना तोपर्यंत काम करची ना, जो वेळपर्यंत इन गोवाचे न्यूज वचना तोपर्यंत काम करचे ना। फाटल्याच दिसांनी काणकोणा वाठारांतले सायनबोर्ड झाडां झुडपांनी रिपल्या अशी इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान आमी बातमी केल्ली। राजबाग, पाटणे आनी चावडी वचपी वाठारांतले सायनबोर्ड झाडां फाटल्यान आशिल्ल्यान लोकांक रस्तो समजपाक आडमेळी येताल्यो। तशेंच रस्त्या सायडीची वाट आनी गटार लेगीत निवळ केल्ले नाशिल्ले। मात इन गोवान हो मुद्दो हायलायट केल्या उपरांत रोखडेच प्रशासनान दखल घेवन ही झाडां मारली, तशेंच गटार निवळ केले। मात लोकांक हांगा प्रश्न पडटा की तांणी जेन्ना मागण्यो केल्यो तेन्ना कित्याक कोणे हाचेर लक्ष दिलें ना, प्रशासन तेन्ना न्हिदिल्लें काय कितें असो प्रश्न लोकांनी केला। मात देर आये दुरुस्त आये म्हणटा तशें एकदांची ही झाडां मारून सायनबोर्ड दिसपाक लागले। मात सदांच मिडियान बातमी केल्या उपरांत कामां हातान घेवपा सांडून पयलींच जर केलीं जाल्यार बरें जातलें अशें लोकांचें म्हणणें। 2-3 दिसां पयलीं आमी हो न्यूज केल्लो। राजबाग, पाटणे आनी कारवार ह्या बोर्डांचेर सगळीं झाडांच्यो खांद्या आयिल्ल्यो आनी वेली आयिल्ल्यो। इन गोवाचे न्यूज तरीक तुमी पळोवपाक शकतात। ही झाडांच्यो फांद्यो वेली सगल्यो जावन कसो बोर्ड दिसता तो। खरें म्हणटा जाल्यार हें पयलींच जावपा आशिल्लें। जेन्ना इन गोवाचेर आयलें तेन्ना तर 3 दीस तर जाले कशें म्हणून लोक आतां अजाप व्यक्त करतात। आनी त्याच बरोबर गटर सुद्दां पळय कितलें क्लीन केलां, हें शक्य आसून सुद्दां कित्याक केलां इतले तेंप म्हूण लोक आतां प्रश्न करतात। होय आमी इंटरनल रोड दाखयल्लो आनी ताजे मुखार आयिल्ली ही झाडां दाखयल्ली आनी आतां ही निवळ करपाक आयली इन गोवाचे न्यूज तरीक। आनी आतां स्पश्ट दिसता चावडी रायट, काणकोण रायट सायड आनी पाटणे लेफ्ट सायडीन वचपाचें। अशेंच काम चालू उरूं आनीक सगळे लोकांक निवळ आनी बरें जावं अशें म्हणून आतां लोक डिमांड करतात। जो वेळपर्यंत ऑर्डर येवची ना तोपर्यंत काम करची ना, जो वेळपर्यंत इन गोवाचे न्यूज वचना तोपर्यंत काम करचे ना, अशी परिस्थिती काही जाग्यान काणकोणां जाल्ली आसा। पर आमी एक इन गोवाचे न्यूज हायलायट करून दाखयल्लो की जे सायनबोर्ड आसात तांचेर खूब अशीं झाडां किल्ली जाल्यात आनी वाली गेल्यात आनी वाली गेल्ल्या कारणान त्यो निवळ केल्ली नाशिल्ल्यान जे गांव खंय वतात, जो पाटण्या, जो काणकोण, जो कारवार हे जे बोर्ड आशिल्ले तांचेर मोठ्या प्रमाणान वेली आनी झाडां आयिल्लीं आनी ती माननात। ताका लागून आमी जो इन गोवाचे न्यूज केलो आनी इन गोवाचे न्यूज करतकीर 2 ते 30 दिसां भितर हे सगळीं झाडां मारून वेली मारून सायनबोर्ड निवळ करपाक आयले। तुमी जे सायनबोर्ड निवळ करपी ऑथॉरिटी आहा ते खंय न्हिदून पडटा काय कितें? जो वेळपर्यंत ती रिपोर्टर पावना, जो वेळपर्यंत ती न्यूज जायना, जो वेळपर्यंत हायर ऑथॉरिटीची ऑर्डर येना तोपर्यंत तुमी निवळ कित्याक करनात म्हूण प्रश्न लोकांनी केला। त्याच बरोबर लोक प्रश्न करतात की जो तुमकां 30 तारखेक पगार मेळटा गव्हर्मेंट सर्वंटांक, काही लोक न्यूज जातरीक पगार वता काय कितें? काय वयल्यान ऑर्डर येतरी पगार पावतात? तर तुमी तुमगेल्या टायमाक पगाराक तशी वतात तशेंच जे रस्त्या सायडीच्यान झाडां, जी सायनबोर्डाचेर झाडां आयल्यात ती टायमार निवळ करपाची जबाबदारी तुमची आसा। जसो म्हयन्या पगार घेता तशी डे बाय डे काम करपाची जबाबदारी तुमची आसा। खरें म्हणटा जाल्यार काणकोणाक मुख्यमंत्र्यान आनी एक फावटी भेट दिवची अशें म्हणून लोक मागतात। कारण काही ऑफिसांनी अधिकारी लेट येवन बेगीन वचपाचें काम चालू आसा, काही लोकांची काम जायनात आनी तातूंत भितर काही गरिबांची तर कामच जायनात। ताका लागून आतां लोक डिमांड करतात की एक दीस तरी जनता दरबार जो आसा तो गोंयच्या मुख्यमंत्र्यांनी काणकोणाक घेवचो आनी लोकांची कामां पेंडींग आसात, ज्या सायनबोर्डाचेर जी झाडां केल्लेली आसात, जे रस्त्याच्या सायडीच्यान निवळ करनात आनी काही निवळ करून गटारान घालतात आनी गटारांतली उदक चॉकअप जाता, थंय येवन काही ऑथॉरिटी धाडचे आनी एक लोकदरबार घेवचो असो लोकांनी डिमांड केला। इन गोवा खातीर विशांत प्रभुगांवकार, काणकोण।